आज रॅली काढपाचो मुख्य उद्देश म्हणजे ऑपरेशन सिंदूर हे आमच्या देशाच्या माध्यमांतल्यान जे जालां पाकिस्तानाचेर ते जे कोण सैनिकांचे जे पळय आसा सगळे लागले तांकां एक मोरल सपोर्ट दिवपा लागून आमचें हें कर्तव्य आसा आनी संपूर्ण देशभर ही रॅली जाता। आता ही रॅली पर्टिक्युलरली आमी सावड्ड्या एरियेची तुमी सावड्डे पंचायतीची आमी सडनली कितें केलें की आज आमी रॅली काडून थोडीशी जागृती करया आनी लोकां भितर हो जोश पळय आसा पळय न्ही तो दवरपा जाय। आमकां याद जाता आसतली की पयलीं आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री आनी देशाचो संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर तेजी आज कितें आसा याद करपाची अत्यंत गरज आसा। आनी आज जे पळय देशान जे सक्षम नेतृत्व आसा मोदींच्या अंडर ती आमी कोणाकय खंयच्याय टायमार फेस करपाक आमी सज्ज आसा आनी ती जागृती करप आनी तेजें मनोबल वाडप आमच्या सैनिकांचें ते खातीर एक प्रायमरी कर्तव्य म्हणून आमी ही रॅली करता। जे निष्पाप जे हिंदू तिंची हत्या केली गेली आतंकवाद्यांनी त्याचा बदलो म्हणून जो भारत ज्या आर्मी तेंच्यांनी जो सिंदूर ऑपरेशन ह्याच्या अंतर्गत जे पाकिस्तानात वचून घुसोन जे आतंकवादी असले जे मेन आतंकवादी तेंचेर हल्लो करून तेंचे सगळ्यांचो समाप्त तेंकां सोंपयले त्या प्रमाणे तेंच्यांनी त्याच्या मोबदल्याक आमकां रागान तेंच्यांनी आमच्या भारताचेर बी अटॅक केलो आनी तो अटॅक करता कितलेशेच ड्रोन आमच्या भारताचे तेंच्यांनी सोडले आनी भारताची जी सैनिक आसा जी नेव्ही आसा आर्मी जी आसा तेंच्यांनी सगळे जे ड्रोन जे भारताचे तेंच्यांनी सोडलेले ते सगळे न्यूट्रलायज केले आनी भारताचेर एक सुद्दां तेंच्यांनी हल्लो जावपाक दिलो ना। तेन्ना ही आर्मीची जी सक्सेस आसा आर्मीन जे काम केलां भारता खातीर तांकां लागून आमी तेंकां बूस्ट दिवपाक तेंकां सपोर्ट करपा खातीर ही रॅली घेतल्या आनी ती रॅली घेवन तेंकां भरपूर सपोर्ट दिवन आनी हेच्या पेक्षा बरें काम तेंच्यांनी करून जे आमकां जे भारताचे जे बाकीचे नागरीक आहा तेंकां सुखान आनी बरी समाधानी न्हीद दिवपाक सोदता तांकां सदां तेंचो आमचो सपोर्ट आसपा खातीर आमी रॅली दवरल्या। भारतान पळयलें की जे निष्पाप लोकांचे पहलगाम हांगा हे पाकिस्तानी टेररिस्टांनी त्यांचे अटॅक करून त्यांचे निष्पाप लोकांचे बळी घेतलो त्याचो निषेध आणि त्याच प्रमाणे जे आयज जे ऑपरेशन जे सिंदूर बरे रितीन चल्लेकडे आसा आणि आमी सगळे मागता की हे पाकिस्तान जितले जे टेररिस्ट आसा तांकां भारत देशांच्यान धांडोवपा जाय ते जायच पूण जे पाकिस्तान आसा तांकां सगळ्यांक अटॅक करून ते टेररिझम काबार करपा जाय आणि आमी सगळे आज हांगा ही रॅली काडल्या जी आमचे आर्मी जे काम करता त्यांच्या सपोर्टाक आणि जे पहलगामान जो अटॅक जाला त्याच्या निषेधाक लागून।